नमस्कार, पळवया प्राईम खबरो। वर्षाक रांधपाचे गॅसाचे सबसिडी वयले सिलिंडरांचो आंकडो वाढतलो। वर्षाक मेळटले सबसिडी वयले 9 गॅस सिलिंडर। पेट्रोलियम मंत्रालयाचो निर्णय लोकांक थाकाय, निर्णय कांय दिसांनी चालीक। लिझाचे शिमेभायर मायनिंग केलां म्हूण मिनेरांक येवंक लागल्यो खण खात्याकडच्यान नोटिशी। 68 लाखांचे भरपाये खातीर मिनेश हरीश मेलवानीक पयली नोटीस। मेलवानी म्हणटा आव्हान दितलो। तिळारीचे गोंयचे उदकाक मनशांचो बांद, धरणग्रस्त बसले आंदोलनाक। गोंया कडेन मागतात नोकऱ्यो, ना जाल्यार दरेकी 30 लाखांची एक रकमी लुकसाण भरपाय। गोंयच्या 3 तालुक्यांक 120 MLD उदक उणे, पळयात रिपोर्ट। फोंड्या कोडार फार्माचेर पिकनिकेक आयिल्ले 13 जाण आज मेरेन थंयच बुडून सोंपल्यात। टुरिस्ट शेतकी खात्याचे फार्मात घुसतात म्हूण लोकांचो विरोध। पंच म्हणटा घडणुकांक शेतकी खातेच जबाबदार। आणि खेळात रणजीत गोय ड्रॉ स्पेशलिस्ट, सेगीत 5वी मॅच ड्रॉ। सर्व्हिसिसान जोडले 3 पॉईंट, गोयात फकत 1। ग्रुपात गोय 7वे, नॉकआउट राऊंडात पावपाची शक्यताय सापूच उणी। आता खबरो विस्तारान। वर्षाक आता रांधपाचे गॅसाचे सबसिडी वयले 9 गॅस सिलिंडर मेळटले। पेट्रोलियम मंत्रालयान सिलिंडराचो आंकडो 6 वयल्यान 9 व्हरपाचे थारायला। मंत्रालयान हो निर्णय घेतला, मात तो निर्णय कांय दिसां उपरांत चालीक लागतलो। अंदू ऑक्टोबरा सावन सरकारान सबसिडी वयल्या गॅस सिलिंडरांचेर 6ची मर्यादा घाल्ली। उरिल्ल्या सिलिंडर गिरायकांक मार्केट रेटीन घेवचे पडटाले। गिरायकांक आतां थोडी थाकाय मेळटली। अंदू ऑक्टोबरा सावन सरकारान सबसिडी वयल्या रांदपाचे गॅस सिलिंडरांचेर मर्यादा घाल्ली। वर्षाक एका कार्डाचेर फकत 6 सबसिडी वयले सिलिंडर घेवं येताले, उरिल्ले मार्केट रेटीन घेवचे पडटाले। सध्या सबसिडी वयल्या गॅस सिलिंडराचो प्रेस 400 मेरेन, जाल्यार सबसिडी नासतना मार्केट रेटान तोच सिलिंडर सुमार 900 रुपयांक पडटा। सादारण फॅमिलीक वर्सा 9 ते 10 सिलिंडर लागताच। हाका लागून सिलिंडराचो आंकडो वर्साक 9 ते 10 तरी करचो म्हूण मागणी जाताली। फुडल्या वर्सा वेंचणुकेचें आशिल्ल्यान सरकारानूय हे गजालीचो विचार केला। पेट्रोलियम मंत्रालयान सबसिडी वयल्या सिलिंडराचो आंकडो 6 वयल्यान 9 करपाचो निर्णय घेतला म्हणपाची खबर पीटीआय हे खबरां संस्थेन दिल्या। मात हो निर्णय फुडल्या कांय दिसांनी चालीक लागतलो। सामान्य फॅमिलीक हातूंतल्यान कांय प्रमाणात थाकाय मेळटली। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया। लीज वाठाराचे शिमेभायर वचून मायनिंग केलां म्हूण मिनेरांक खण खात्याकडच्यान भरपायेच्यो नोटिशी येवंक लागल्यात। गोंयचे सुमार 100 मायनिंग लिजाचे बाबतीत असो प्रकार घडला, ही गजाल शाह आयोगान अहवालांत नमूद केल्या। ह्या अहवाला प्रमाण मिनेर हरीश मेलवानीक खण खात्यान 68 लाख रुपया भरपाक सांगला। मात मेलवानी म्हणटा हे नोटिशीक तो कोर्टात आव्हान दितलो। HL नथुरमल खणीचे नांवान लीज बाळगुपी हरीश मेलवानीक मायनिंग करतना लिजा भायर अतिक्रमण केला म्हूण खण खात्यान नोटीस धाडल्या। 68 लाख रुपया डिपॉझिट करपाचो निर्देश ताका दिला। शहा आयोगाचे अहवालाच्या आधाराचेर ह्यो नोटीशी धाडल्यात। खण खात्याचे हे नोटिशीक कोर्टात आव्हान दिवपाचे हरीश मेलवानीन थारायला। 100 मायनिंग लिजींनी आपल्या शिमेपरस भायर वचून मायनिंग केला असे शहा आयोगान अहवालांत म्हळा। हाचे वयल्यान हे पयली खण खात्यान 100 लीज बाळगुप्यांक कारणां दाखयात नोटिसी धाडिल्ल्यो। कांय मिनेरांनी नोटिसीक जाप दिल्ली, पूण अजापाची गजाल म्हळ्यार आनी खंयच्याच लिजीक खण खात्यान भरपायेच्यो नोटिसी धाडूंक ना। तज्ञाच्या टिमी वरवीं 3D लेजर मॅनेजमेंटा वरवीं ही अतिक्रमणां सारखी तपासून पळोवची अशी सुचोवणी शहा आयोगान अहवालांत केल्या। रिपोर्टर महेश गाडी, प्रुडंटा खातीर। तिळारीचे गोंयचे उदकाक मनशाचो बांद पडला। उत्तरेंतल्या 3 तालुक्यांक 120 MLD उदक उणें जालां। तिळारी धरणग्रस्तांचो प्रस्न फाटलीं 35 वर्सां जाली सुटूंक ना। एक तर सरकारान लोकांक नोकरी दिवची वा दर एकल्याक 30 लाख एक रकमी लुकसाण भरपाय दिवन प्रस्न तडीक लावचो अशें प्रकल्पाक जमीन दिल्ले शेतकार मागतात। आयतारा राती सावन भेडशे दोडा मार्गावयले शेतकार तिळारी धरण्याक बसल्यात। पळयात रिपोर्ट। हे पळयात, तिळारी शिपणावळ प्रकल्पाक जमीन गेल्या ते हे शेतकार।
गोय सरकाराकडेन फाटली 35 वर्षां जाली ते नोकरेची वाट पळयतात. सरकारान तांकां फुटयले अशी तांची भावना जाल्या. गोय सरकारान तांकां नोकऱ्यो दिवपाचे उतर दिल्ले. सध्या तांणी तिळारी ठिय्या आंदोलन सुरू केला. मागण्यो तडीक लागा मेरेन बसपाचो निश्चय तांणी केला. अशा वेळ प्रसंगी आम्ही ठरवलेलं आहे की जोपर्यंत आम्हाला न्याय मिळणार नाही तोपर्यंत आम्ही प्रकल्पग्रस्त बांधवीतून हटणार नाही. वेळ प्रसंगी आम्ही या प्रकल्प वाहत्या गंगेतून वाहून गेलो तरी आम्हाला त्याची जीवाची पर्वा नाही, परंतु न्याय घेतल्याशिवाय राहणार नाही. आमचे एवढीच सामंजस्यपणाने म्हणणं आहे की गोवा सरकारने आम्हाला नोकरीमध्ये समाविष्ट करून घ्यावं, किंवा आमच्या संदर्भात जो त्याने एक वन टाइम सेटलमेंट म्हणून आम्ही जो विषय ठेवलेला होता जवळजवळ 30 लाखाचा, तो त्याने आमच्या संदर्भात एक सामंजस्याने विषय मिटवावा, अन्यथा आम्हाला याच मार्गाचं अवलोकन करावं लागेल. दडा मार्गावेले 8 गावांच्यो जमनी तिळारी प्रकल्पाक गेल्यात. प्रकल्पांत गोय सरकाराचो वांटो 73%, उरिल्लो महाराष्ट्राचो. महाराष्ट्र सरकारान थंयच्या लोकांक दिल्ले उतर पाळ्ळे, मात गोंयान फटयले असो ह्या लोकांचो दावो. तिळारीच्या दाव्या कालव्यातल्यान येवपी गोंयचे उदक आडावपाची शिटकावणी ताणी दिल्या. जोपर्यंत आमचा नोकरीचा रोजगाराचा विषय हा जोपर्यंत सुटत नाही तोपर्यंत गोवा शासनाला किंवा गोव्याला जे जाणारं पाणी आहे ते आम्ही जाऊ देणार नाही. हे आमच्या समितीच्या वतीने आणि संपूर्ण प्रकल्पग्रस्त बांधवाच्या वतीने हा आम्ही ठोस निर्णय घेतलेला आहे. आपण लोकशाही मार्गाने आज रोजी पर्यंत आंदोलन चालवले आहे आणि हेच आपण आंदोलन स्थगित करावं असे प्रशासनाच्या वतीने आम्ही त्यांना विनंती केलेली आहे. ह्या शेतकार थंय भात, मिरसांगो, तरेतरेच्यो भाज्यो आणि उशिकाण्याचे पीक काढताले. मात शेतां भाटावयल्यान तिळारीचो कालवो गेल्या उपरांत तांचे उत्पन्न बंद झाला. गोय सरकारान फटयले म्हणपाची तांची भावना झाल्या. गोवा सरकारचा एक नैतिक आणि लोकशाहीतील जबाबदारी आहे की ह्या लोकांनी एवढा मोठा त्याग केलेला आहे, जे 8 गाव आहेत अशा पद्धतीचं जीवन जगत आहे. म्हणजे जी लोक शेतकरी होती, जी धनवान होती, ह्या लोकांना कंगाल बनवण्याची एक भूमिका महाराष्ट्र आणि गोवा सरकारने, मी तर म्हणेन हे दोन्ही सरकारचं एक षडयंत्र आहे की एक सुख समृद्धीची जी गावं होती त्यांना त्यांनी भिके कंगाल बनवलेलं आहे. आणि ह्या दोन्ही सरकारांची नैतिक जबाबदारी आहे की ह्या लोकांचा हा प्रश्न जो आहे तो सोडवला पाहिजे. मात हे बोवाळात गोयात उदकाची पंचायत झाल्या. बार्देश, पेडणे आणि दिवचले पियोपाक तिळारीचे उदक होता. आता ओपाचे 10 MLD, पोडोशेच्यान 10 MLD आणि अस्नोडेच्यान 100 MLD उदकाची व्यवस्था केल्या. तिळारीचे धरणाग्रस्तांकडेन उदकास्त्रोत खात्याच्या अधिकाऱ्यांची 8 जानेर मेरेन बसका जातली म्हणपाचे खात्याचे सुत्रांनी प्रुडंटाक सांगले. तिळारीतल्यान गोयात 120 MLD उदक येता. तिळारीच्यान उदय परब, पणजेच्यान महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे. आता घेऊया एक विसव.